मोपा विमानतळाचेर साधन सुविधा आणि खास करून टेम्परेचर कंट्रोल कार्गो सुविधा आसतली. ताका लागून फार्मास्युटिकल, शेतकी, फ्लोरिकल्चर आणि हेर उद्देगांक हाचो बऱ्यापैकी फायदो मेळटलो म्हूण GMR गोवा इंटरनॅशनल विमानतळाचो CEO रंगनाथन शेशान सांगता. Passengers, and at the moment we are also looking at taking the cargos via belly. It's belly cargo. Initially we are building 25,000 tons capacity temperature control facility. Thereafter, depending upon the local request and demand, we can expand it to the business requirements. So basically, it is by and large one of the largest temperature control facility to start with. Initially focusing on belly cargo. Thereafter, we will encourage freighters to come in. so basically it will going to have the pharmaceutical companies. Pharmaceutical, agriculture, fruticulture, floriculture, and of course industry. And tomorrow, if at all we can develop the business connected with distribution of public goods, etc. Yes, we will be in a position to support that infrastructure. सध्याक मोपाचो कनेक्टिंग रोड वापरतले. 2023च्या ऑक्टोबर मेरेन एलिव्हेटेड रस्त्याचे कामही पुराय जातले म्हणून मुख्यमंत्र्यांनी सांगले. घेवपाक हांव आनी म्हजी आज हांगासर आयिल्ली. पयली रोड कनेक्टिविटी रोड जो आसा फ्रॉम द नॅशनल हायवे टू मोपा, म्हजे बरोबर PWD मिनिस्टरूय आशिल्लो, पुराय एंटायर टीम. इट इज एन वर्क इज ऑन ट्रॅक. म्हणजे आमी 20% काम त्या रोडाचें कंप्लीट करपाक शकले. इन ऑक्टोबर 2023 कनेक्टिंग रोड फ्रॉम द नॅशनल हायवे टू मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट वो ऑक्टोबर 23 तो पुराय जातलो. प्रेझेंट रोड जो आसा म्हणजे मोपा कनेक्टिविटी टू द नॅशनल हायवे, जो प्रेझेंट रोड हाजो वायडनींग करप सुरवात आसा आनी तो परत फूल फ्लेज ताजें डांबरीकरण जें आसा हें फुडल्या एक म्हाका दिसता केन्ना 20-25 नोव्हेंबर पर्यंत पुराय करतले. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी आणि तुळशीदास चारी.